देव बरो दिसती तुमकां सुमेस्तांक हांव आनी बाप एकच जावन आसा आनी जो कोण म्हाका पळयता तो बापाक पळोवन जाला म्हणून सांगता. वय जेसूक पळयल्यार कशें बापाक पळोवंक जाता? कोण जेसू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरता ताच्या शुभ वार्ते थंय भावार्थ दवरता ताका थंयसर जेसू थंय तो एक जाता आनी बापाक ताका पळोवंक जाता ताच्या पवित्र आत्म्या मरीफातर मात्र आनी पवित्र आत्मो कोणा थंय येता आनी पवित्र आत्मो इतलेंच करता की बापाक आमकां दाखयता. आज आमी बापाक सोदून आसा खंयच्या खंयच्या जाग्यांनी सोदून आसूंक पुरो धर्मान सोदून आसूंक पुरो कशें सुदैव सोदून आसले तांच्या नियमान सोदताले तांचे थंयसर धर्म पालन करतना थंयसर सोदताले आनी कितें सकड आसा तांणी तें करचें थंय ते सोदताले पूण तांकां मेळ्ळो गी ना तांकां मेळ्ळो ना कित्याक तांची काळजां पयस आसली बापाक पळयचें म्हणून तांचे थंय आशा आसल्यार ते थंयसर त्या संवसाराच्या संगतींनी ते देवाक सोदताले पूण ताका बाप मेळ्ळो ना बगर देव मेळ्ळ्यार तो पयस रावचो देव म्हणून तांणी चिंतलें पूण आज जेजू मुखांतर बाप आमच्या सोमेर रावूंक आशेता कशें ताच्या आत्म्याक जोडलेल्याक बाप दिसता बापाचो मोग अनुभव करूंक जाता ताची शांती ताचें समाधान ताका अनुभव करूंक जाता कित्याक बापा थंय कितें आसा बापा थंय ताचो आत्मो आसा आनी तो आत्मो धराळ रितीन आमच्या काळजांत ताचो मोग ओतता आनी तो मोग आयिल्ल्या वेळारच ताचे खातीर जिवची तान आमकां सडटा कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत बापा खातीर जियेलो ताचें येवजण ताणें थंयसर संपूर्ण केलें कशें पवित्र आत्म्या भरीत जावन बापान कितें आशिल्लें ह्या संवसाराक वचूं मनशा कुळा पसून मरण स्विकार कर आनी पुनर्जीवन जावन म्हज्या कुशीक येवन बसूं हें येवजण बापाचें जावन आसलें आनी हें एक मिसांव जेजून केलें आनी जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरता हेंच मिसांव मुखारून व्हरता कित्याक ताच्या शिसांनी हेंच मिसांव मुखारून व्हेलें थंयसर दैर तांणी सांडून बगर जुदेवांनी जेजूक इन्कार केलो जेजूची सुवार्ता इन्कार केली तांकां सोडून तांचे पांय पापडून तांणी अन्य जातीच्यांक ही एक बरी खबर परगट केली आनी तांणी ती स्विकार केली आनी ते संतोषान भरले आनी पवित्र आत्म्या भरीत जाले आज जर तर जेजूक तूं सोदताय कशें सोदताय ही सुवार्ता तुज्या हातांत आसा खंयी जाग्यांनी ना जेजू बगर तुज्या हातांत तुज्या पवित्र पुस्तकांत देवाच्या उतरांत आसा आनी जेजू क्रिस्ताक तूं सोदू आनी तवळ तो तुका मेळटा सोदा तुमकां तो मेळटलो वय सोदचें जेजू क्रिस्ताच्या उतरांत शुभ वार्ते थंय संवसारांत न्ही बगर जेजू हर एकल्यांक ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर मात्र उगडापो जाता आनी तो उगडापो जाल्लो जेजू क्रिस्त आमकां बापाच्या पावलांनी चलूंक आमकां कुमोग करता आनी तें मिसांव काम कशें शिसांनी मुखार व्हेलें आज आमकांय तेंच आपोणें जेजू क्रिस्त दिवन आसा आमेन.